हेजे पयलीं असो चमत्कार जाल्लो तुमची ना देवळान? ना ना. काय ना फर्स्ट टायम जालो? फर्स्ट टायम तुम्ही केन्ना पहिले? आमी पयर आयतार दीस धुवपा येयल्लीं समार श्रावण म्हणून त्या देवा पडलें मिली बायलां येयल्लीं आनी तेंच्या वांगडा आमी येयल्लीं तेन्ना पळयलें. हय आनी मागीर दुसरे दीस श्रावणाचो समार करपाक बोट अभिशेक करपाक बोट येयलो. नित्याची पुजा ह्या वर्साक चालू हांवच करता. तेदे वेळा हांव समार मंगळार अशें चालूच पुजा करतालो. तेन्ना पयर शुक्रार शेनवार आयतार केली. जेन्ना आयतार दीस श्रावणाचो समार आसा कारणानुसार देवूळ धुवपाक आमी सगळीं येयलीं. त्या टायमार तें आमकां दिसलें. कितें दिसलें? म्हणजे रयणीच्यान पांच मुखांचो साप आशिल्ल्या भशेन म्हणजे सर्पनाग ते आमकां रुपां सारकी दाखयल्यात. ते पळोवन आमी चमत्कार आमकां आश्चर्य दिसलें. त्या वेळार दुसरे दीस श्रावणाचो समार आसा तेन्ना भट ब्राह्मण हाडून सगळे आमी विधी म्हणजे जे अभिशेक तीर्थप्रसाद सगळे केले. त्या वेळार भटाकय सांगलें आमी बोटी म्हणपा लागलो हो एक मोठो चमत्कार अशें आपणी केन्ना पळोवना. आनी आपल्याक हे देवळाक अशें रानाच्या देवळाक इतके पुर्वाजी देवळाक अशें दिसलें की साक्षात्कार आसा आनी हें देवान तुमकां दाखोवन दिलां. त्या वेळार हेजे फुडें ह्या देवळाची तुमी वेवस्थीत सेवा करची आनी तुमी करून देव करून घेतलो अशें आपल्याक दिसता. अशे पद्दतीन आपूण तुमच्या 10 जाणां हुजेर कमिटी हुजेर सांगता की हें तुमी कार्य बरे भशेन फुडें करून घ्या. देवूळ कसलें? सांतेरी केळबाई देवस्थान. आतां कितें करपाचें ठरयलां आमी कितें तुमी? आयज सकाळीं जेन्ना ब्रेसराक पुजा करूंक हांव येयलो तेन्ना देवाक इतकें सांगलें देवा हें आमी आयज पर्यंत सांगोना कारण तुजो आमकां भंय दिसता. कारण हें कितें जालां आनी कितें ना तें आमकां कांय खबर ना. चमत्कार काय कितें तें. त्या वेळार तुका जर हें जगभर जगाक म्हणजे सगळ्या लोकांक जर दाखोवन दिवपाचें आसूं जाय जाल्यार तूं कोणी पत्रकार बीन हाडून तूं समक्ष हें दाखोवन दी अशें म्हणून एक अर्द वरा भितर तुमची भेट जाली आनी तुमी हांगा येयल्ल्या कारणान हांव तुमचेय देव बरें म्हणून आभार मागता. आनी हें कार्य तियेनूच करून घेतलां आमी करून घेवना. हांवें तिका सकाळींच सांगणें गेल्लें कारण जो पर्यंत तिका सांगना तो पर्यंत हांव फोटो मारपाक तिजो तयार नाशिल्लो. त्या वेळार तिका सांगले नंतरच तुमी हांगा पावपाक